मिटींग अटेंड केली जस्टीस रिबेलोची. सो तितून एक असोय टॉपिक आयलो की गोंयकार आसा ते भायल्यांक जागे विकतात ते बंद जावंक जाय. तुम्ही जो पोगो बिला बद्दल उलयता जाल्यार तितूनय खंय तरी हो पॉयंट आशिल्लो. सो जो आयज आतां असोय येद्या व्हडल्या हेची मिटींग जाली थंयसरूय तो डिस्कस जालो. सो कशा तरेन तुमी हो पॉयंट आसा तो पळयता आनी लोकांक कशें पटयतले आजुनी, कारण आजुनी खुबशे लोक आसा जांकां ते पटना. आमी पळयता की जितके मेगा प्रोजेक्ट आसा ते जागे सुद्दां गोंयकारांचेच जे भायल्यांक विकले आनी थंय मागीर प्रोजेक्ट येता म्हणून बोवाळ जाता. सो ह्या गजाली कडेन कशें कितें पळयता? आमी 3 दीस फाटीं जस्टीस रिबेलोकांनी मेळ्ळे आनी एक आमची मिटिंगूय जाली तेंच्या घरा कडेन दोनापॉल. आनी थंयसर आमी भरपूरशे पॉयंट तेंच्या कडेन डिस्कस केले. तेन्ना हे चार्टरानूय आमच्या सायडींच्यान कितें सजेशन्स दिवपाक जाय ती आमी तांकां दिल्ली. आनी आयज जो 10 पॉयंट जो चार्टर येयल्लो आसा भितर चडशे पॉयंट जे आमी 2017च्यान जे उलयता भितर ते मॅक्झिमम पॉयंट्स कवर जाल्ले. सो एक बरी गजाल आसा. आमी एसेंब्लीन आमच्या आमदाराच्या थ्रू लँड प्रोटेक्शन बील घातलेले, जेतून गोंयचे जमनी भायल्या लोकांक विकपाक जायना म्हणून तें बील आमी घातलेलें. आनी जेका आमी सपोर्ट सदांच मागताले. मागीर मेगा प्रोजेक्ट जावपाक जायना, हिल कटींग जावपाक जायना म्हणून आयज चार्टरान पॉयंट येयल्लो आसा, जेका लागून आमी 2017च्यान कंटिन्युअसली ऑन ग्रावंड झगडत आसा. 39A 17-12 ही सेक्शन्स भायर पडपाक जाय, ही सेक्शन स्क्रॅप जावपाक जाय म्हणून आमचो आमदार विरेश बोरकर एसेंब्लीन कंटिन्युअस झगडत आसा. तेन्ना पासून तुम्ही पळयला विश्वजीत राणान हें स्टेटमेंट केल्लें की फक्त विरेश बोरकराकूच आरजीच्या MLAकूच ह्या 39Aचो प्रॉब्लम आसा म्हणून. सो हे आयज जे कितें जस्टीस रिबेलो सर जे उलयला हे आमकां सगळे गजाली पडटा, कित्याक हेचेरूच आमचें काम 2017च्यान चालू आसा, अवेरनस चालू आसा. आतां जेन्ना हे एक जन आंदोलन जाता, जेन्ना एक नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट जाता, तेचो फायदो हो गोंयकारांक आनी गोंयांक जावपाक जाय. आनी हे जे 10 पॉयंटर्स येयल्ले आसा तेका फूल तेंको आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोंय पार्टी दिता. कित्याक हेचेरूच आमचो विजन डॉक्युमेंट आसलो, हेचेरूच आमचे एसेंब्लीन आमी इशू घेता आनी हेचेरूच आमची एसेंब्लीन बिलां ऑलरेडी आमी मांडलेली आसा. सो आमकां दिसता की आमची फायट जी 2017 आमी चालू केल्ली ह्या पॉयंटांचेर तीच आनी स्ट्रॉंग जातली. आनी म्हाका दिसता आतां लोकांकूय कळटलें, कित्याक जेन्ना आमी उलयताले की गोंयचे भायले जे लोक आसा तांकां गोंयचे जमनी दिवपाक जायना, तांकां मेळपाक जायना. आमी जेन्ना उत्तराखंडाचे गजाल सांगताले, जेन्ना झारखंडी बील सांगताले, तेन्ना आमकां खंय तरी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल नाल्यार एंटी नॅशनल म्हणून एक टॅग आमकां दिल्लो. आयज बरें जालें की सरान हे गजाल मुद्दाम काडली, कित्याक आयज एक सर्टिफिकेशन कशें जालें की आमी जे गजाल इतले दीस लोकांक सांगताले ते खंय तरी आयज सर्टिफाय जाल्ले आसा. आनी आमकांय बरें दिसलें की आमी जी गजाल सांगताले दॅट इज कॉन्स्टिट्युशनल, म्हणजे कॉन्स्टिट्युशनान बरयल्लें आसा की आपलो जागो लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट. सो आमच्या गोंयचो जागो आसा तो कोणाक विकपाक जाय कोणाक नाका हे गोंय सरकार थारोवपाक शकता. आनी हे थारोवपाचो पूर्ण फूल रायट आमकां कॉन्स्टिट्युशन दिता. सो वी सपोर्ट दीस मुवमेंट. आमी जे 10 पॉयंटर्स जे जाला ते आमी पूर्णपणे रेव्होल्युशनरी गोंय पार्टी सपोर्ट करता, कित्याक हेचेरूच 2017च्यान आमचें काम चालू आसा. विरेश, जेन्ना हे जे 10 पॉयंटर्स म्हणटात थोडे तांच्यांनी हांगासर मानला की जे आमदार आसा तेंच्यांनी एसेंब्लीन त्यो गजाली काडच्यो. सो ताजेर तुजो कसो कितें भर आसतलो? पळय आतांच मुलजान जशें सांगलें की जे 10 पॉयंट चार्टर आसा ताका पूर्णपणान रेव्होल्युशनरी गोंय पक्ष सपोर्ट करता. आनी हे मुद्दे जे आसा ह्या रेव्होल्युशनरी गोंय पक्षाचे थ्रू प्रत्येक वेळा आमी मांडलेले आसा. आनी एसेंब्लीन काडचो म्हणटा तो मुद्दो जो आसा तो आमी ऑलरेडी काडलेलो आसा. जावं ते पर्सनल ओनर्शन बील आसूं, जावं ते द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील आसूं, जावं ते वॉटर प्रिजर्वेशन एंड कन्जर्वेशन बील आसूं, हे सगळी जी कायदे आसा हे ऑलरेडी रेव्होल्युशनरी गोंय म्हणल्यार आमी आमच्या थ्रू ह्या विधानसभेन आमी मांडलेले. पण हांव जशें आयज सरान सांगलें, आमचो एक रेप्युटेड जस्टीस सर जो रिटायर्ड जाल्लो आसा तेंच्यांनी आयज जे मांडलेलें आसा, आयज म्हाका दिसता गोंयच्या प्रत्येक जनतेक हें मान्य जाल्लें आसा की अशें जावपाची गरज आसा. समज हें जायना जाल्यार फुडले पिळगेक कांय उरपाचें ना. सो हो जो डिमांड आसा हो प्रत्येक वेळा आमी घातलेलो आसा. आतांय आमी घालता, आतांय म्हणटा की हें जावपाक जाय. आतां तरी थोडे जाण आमदार हांगा आसले, विरोधी पक्षाचे आमदार आसले, तेंचे तरी तकलेन वचोनी हें घुसोनी आनी हें फुडें म्हाका दिसता तेंच्यांनी सपोर्ट करचो. हांव परत फुडल्या जेन्ना एसेंब्ली सेशन येतली तेन्नाय परत जाय जाल्यार घालुया, एकटेपणान घालुया. आमकां असले कायदे जाय जे कायदे गोंयचो जागे जे आसा ते प्रोटेक्ट करतात. जशें आतां उत्तराखंडाचे उल्लेख केलो, कोण थंय सांगतालो की उत्तराखंडा सारको जो कायदो आसा तो गोंयांत कित्याक
मेळटा आनी सेम तरेचे कायदे गोंयांत आसपाची गरज आसा. लँड प्रोटेक्शन बील हें नीड ऑफ द आवर आसा आनी जस्टीस रिबलो बाबान हेंच सांगलें की असले कायदे आनी गोंय प्रोटेक्ट करतले जाल्यार बरे तरेचे कायदे पॉलिसीज जे आसा ते आमकां जाय. आनी हे 10 पॉयंटर्स जे आसा ते आमी मान्य करता की आमकां असले गजाली जाय तेन्नाच गोंय सारवार जाता. थँक्यू. गिरीश जालें हें जालें सगळें जालें आतां फुडें निकाल कितें पळय कशें आसा आमी आतां जे 2017तल्यान हो प्रयास करता लोकांक अवेरनेस करपाक. आयज कितलेशे प्रमाणात गोंयकार हांगा येयल्ले आनी गोंयकारांनी आयकल्लें आसा की खूब जाण म्हणटाले की हें कितें कॉन्स्टिट्युशनल आसा ना अशें तशें उलयताले. बट आयज जस्टीस रिबलो बाबानूच सांगलें की हे जे व्हडले जे चार्टर्स केल्ले तेच पॉयंट आमी घालताले. आतां तितून 17(2) आसूं जावं 39A आसूं. आतां तुमी पयला आमी विरोध प्रत्येक वेळा केला की 17(2) हें स्क्रॅप जावपाक जाय, 39A स्क्रॅप जावपाक जाय. आयजूच हांवें आमच्या मतदारसंघात जे 39A अंडर जे नोटिफायड केल्ले आसा ते सगळे ऑब्जेक्शन करून हांवें मुखेलमंत्र्याक दिल्लें आसा आनी हें ऑब्जेक्ट केल्लें आसा की हें जावपाक जायना. हें जालें जाल्यार आमचे दोंगर शेतां भाटां हें सगळें सोंपतलें आनी तुमी पार्सल बाय पार्सल आमचो गोंय जें आसा तें भायल्यान विकतले. सो हेका लागून आमी परत परत सांगता की असले कायदे खूब गरजेचे आसा आनी जे कायदे नाका ते भायर मारपाक जाय. तेंच आयज आमकां आयकूंक येयलें आनी आमकां खूब बरें दिसलें कित्याक आयज आमी फूल मिटिंगेक बसले तेन्ना आमकां आयकूंक येयलें की प्रत्येक गोश्ट जी रेव्होल्युशनरी पक्ष सांगतालो तीच गोश्ट मॅक्सिमम गोश्टी ज्यो हांगा उलयल्ले आसा. पोगो जे म्हणटाले पळय पोगो तुमी पोगोचे हें म्हणटाले तर हिंगाय हे तेणी इनडायरेक्टली हें रेफरन्स केलेलो सिमिलर टू पोगो. मागीर तेन्ना तें आनी कॉन्स्टिट्युशन जालें आतां कितें आसा पळय तेच सांगता हें विधानसभेन जेन्ना मुखेलमंत्री उलयलो जेन्ना आमी डिफायंड पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हटलो तेन्ना मुखेलमंत्र्यान एक्सेप्ट केलें की ऑलरेडी डेफिनेशन आसा हें डेफिनेशन आमकां जाय जाय थंय घालपाक मेळटा आनी तेजो जो यूज आसा म्हटल्यार खंय खंय आमकां स्किम्स जावं आनी कितें आसा रिजर्वेशन वॉट एवर आसा हें तितून घालपाक शकता. पण तें घालपाक सोदना. पण हो सरकार जो आसा हो सरकार नालायक जाल्लो आसा. ह्या सरकाराक मातूय पडलेल्या गोंयकारांचें हित राखपाचें. आतां हो जो मुवमेंट आसा हो पॉलिटिकल मुवमेंट आसा हो मुवमेंट फुडें वचचो आनी हेजो भाग म्हणून गोंयकारांचे तकलेन येवचे विचार येवचे की गोंय आमी कशें सांबाळटले. आयज आमकां गोंय पयलो आमचो प्राधान आसा तो म्हणजे गोंय सांबाळ करपाक. आमचे पॉलिटिक्स येतले वयतले आतां तेंच्यांनी अशें सांगलां डिफरंट पॉलिटिकल पार्टी येतल्यो पण गोंय समज गेलें ना ते गोंय परत आमच्या हातीन येवपाना, गोंयकार आमच्या हातीन येवपाना. सो आमची आयडेंटिटी राखपाचो हो पयलो प्राधान आसा आनी हो प्राधान घेवन आमी फुडें वचतले. अल्टिमेटली मुद्दा कितें एसेंब्लीन समज रिप्रेझेंटेशन ना ते कितलेंय उलयलें जाल्यार कांय फायदो ना. तर तो म्हणटा कितें हो पॉलिटिकल जे म्हणटा पळय पॉलिटिक्सान आहा पळय तांकां तेजे हितून स्वाद ना. तर अल्टिमेटली कितें फायदो जातलो. एट द एंड ऑफ द डे इट इज बॅक टू स्क्वेअर वन जातलें. पळय कशें आसा आनी विचार करपाक जाय. जे कोणाचे बरे विचार आसा कोणाचे धोरणां सारकीं आसा. आतां जो पॉलिसीज सारको आसा विजन डॉक्युमेंट सारको आसा हें पळोवन मतां मारपाक जाय. लोक कितें करता पयशे मेळले म्हणटकूच ते पयशांचे नातान लागता आनी मतां मारता आनी मागीर गोंय सगळें विसरता. आयज इतले लोक येयल्या हेच लोक समज भायर सरले आनी असो बोवाळ घातलो. काल जसो आमी करमळे गांवच्या लोकांक घेवन हांगा TCP डिपार्टमेंटाच्या भायर बोवाळ घातलो आनी TCP मिनिस्टराक जावं मुखेलमंत्र्याक मिस भायर सरचो पडलो तांकां उलोवचें पडलें आनी हें जें आसा ताका स्टॉप ऑर्डर काडची पडली. सो असो समज बोवाळ घातलो जाल्यार खरेंच म्हाका दिसता क्रांती घडटली आनी क्रांतीच्या नेटार गोंयकार फुडें सरतले आनी गोंयकार एक विचारांची क्रांती आनी एक खरेंच गोंय वाचोवपाची क्रांती ही निर्माण जावची. Whatever